कर्णस्वर्णविलोलकुण्डलधरामापीनवक्षोरुहां मुक्ताहारविभूषणां परिलसद्धम्मिल्लसम्मल्लिकां लीलालोलितलोचनां शशिमुखीम् आबद्धकाञ्चीसृजं दीव्यन्तीं भुवनेश्वरीं अनुदिनं वन्दामहे मातरम्। आनन्दाश्रमशिष्याग्र्यं स्वानन्दाम्बुधिमज्जितम् आनन्दाश्रमिणं वन्दे परिज्ञानाश्रमं गुरुम्। ओं श्री गुरुभ्यो नमः। श्री भवानी शंकराय नमः। श्री मात्रे नमः। महादेव महादेव। स्वाध्यायांतर्गत म्हणयद आचार्यकृत स्तोत्र असतात ते सगळे वेदांतपरकच असतात ते मोक्ष पुरुषार्थचे मुखार्धवर नसतात ते तांतू कर्मकांड म्हण चढ यांना उपासनेचे अंश येतात ते उपासना सुद्धा हांग म्हाका सुखी द बरी म्हण तितलं मात्र तात्पर्य असना मोक्षपरायण करी म्हण तात्पर्य प्रकट जाता आणि भक्तीने श्रद्धेने हे स्तोत्रांचं पाठ करताना त्या संस्कार जागृत जातात है की ना। ईश्वरानुग्रहादेव पुंसाम अद्वैत वासना म्हण्या अद्वैत संस्कार येवं काम ऐकले अशीची फुकट आपणाल प्रयत्न मात्र जायना आमकां सगळे प्रयत्नाचे आमगे जिवनांतू हांव करचें हांव भोगचें है की ना। पुरुषार्थ कर्तृत्व भोक्तृत्व घेवनूच ही जीव म्हणेल सिद्ध जाता। शिव म्हणजे भितर हें कर्तृत्व भोक्तृत्व वर ना तें एक विरोधाभास जाता आमकां। कॅन आय इमॅजिन माय सेल्फ आय डोंट अचीव एनीथिंग आई डोंट नीड टू आई कांट डू एनीथिंग इत्यादि इत्यादि इट विल बी फार्सिकल अपरिपक्व अवस्थेंतू एक परिपाक येता केन्ना हगूर ते संस्कार येता ती एक देव म्हणेल असं इट बिल्ड्स जन्मजन्मांतर संस्कार ते दृढ जाता ती देवाल अनुग्रहान बरेपण जाता। अरे हें बरेपणाचे स्रोत कल्लें वाय डोंट आय टॅप इन टू दॅट इंस्टेड कट ऑफ द मिडल मॅन कितकी आसा ती डायरेक्ट जाल्यार वचले हरी कृष्णा तें कन्विक्शन येवं काम हरी गुरू उपसती खंयकी केल्ल्या तावबळ जावन हगूर हगूर हांतू एक धैर्य येता आनी ईश्वराल अनुग्रह मागीर प्राप्त जाता पूजा अनुष्ठानान केल्लेल मिती आनी ताजे मितींची ते अद्वैत संस्कार म्हणटा ती जागृत जाता ती ना जाल्यार तें मन सहन करना। वर्स्ट केस सिनारियो इज परिपाक नातिलें जस्ट ती इंटेलेक्च्युअल एक आनी फ्लोट इन दॅट इतलें म्हाका वता आसा शास्त्र हें लिंक्स बसता ती तें कोट करूं जाता आनी तें हॅपी मागीर जाल्यार यमदेव दिसून भडाण जाता। सो भक्तीपूर्वक करा ती earn that demand earn and then you will be led into that ईश्वर अनुग्रह प्राप्त जाता आणि मागीर अद्वैत संस्कार जागृत जाता ती ह्या समाजांतून तुमकां जाल्ल्या म्हणूच जन्म हांग घेतला आता ते आनी पुष्ट करचें आसता। ह्या स्तोत्रांतून नाना प्रकारचे भाव व्यक्त जात आसता ती आचार्यांक गेले तें पयलीं तुमी प्लीज अंडरस्टँड वाय दीस हॅड दॅट इम्पॅक्ट। सेकेंड रिडिंगांतून भाव विभोर जाला हांव कल्या मेरी सो आमी हांगेल हांव आमी म्हूण पळय आमी तें केल्लेलें मागीर आमगेल सुद्धा तिने करपाचें कितलो गोमट ताजे एक अनुवाद सुद्दां केला तांतू तो भ्रम जाता आसा ईश्वराक सुद्दां भ्रम जाता मनुष्याक मात्र वे हांगा तर स्पश्ट अवतरणचें आदि शंकराचार्य मारी एक कार्य कोरूकच अवतरीत जाल्लेलें तांकां पुरो जन्म हें म्हणून कसलें नाचें एक वटू म्हणून आनी मागीर थंय कशी कपटपूर्वक एक संन्यास अनुमती आवसुल्या घेवन वचून आपणाल कार्य सूर केलेलें बट ही हॅड टू प्ले हिज रोल टू द हिल्ट। श्रीमद भगवद गीतेचे उपोद्घात भाष्य तांतूय हें जात इव तो साक्षात नारायण कृष्ण देवकी नंदन म्हणून जन्म घेतील वारी जाला म्हणून मग जन्म घेतना इत्यादी इत्यादी आपणाल नारायण स्वरूप विसरनी बट clung on to the disguise म्हणटा ती of a jiva went through all the antics etc as a jiva never forgetting his Narayana Swarupa. आचार्यांगेली तशीची
साक्षात भवानी शंकरू प्रकट जायना फुडें एक वटू म्हणून हांवें आनी संन्यास घेतलो तस गुरू उपसत्ती अनुग्रह प्राप्त जालें गुरू आदेशानुसार भाष्य रचना केली आनी मागीर ताजे प्रचारू ते प्रचार करतना सर्वांगीण एक विकास जावंक समाजाचे कसलें मालिन्य आयलें उपासनेन तूं कर्मकांडान तूं तें काणू वेदांत सिद्धांताची प्रतिश्ठा करची तांतूं तें सरस रितीन केलें श्री विद्याच मेरी समज एक रसता शिवो एको हम म्हणलें तो बहुश्याम म्हणून हें सगळें सृश्टी हांवच म्हणून कशी ईश्वर ग्रहण करता तशी एक जिवाक प्राप्त जावंक म्हणून सगळो उपदेश आनी उपासना आचार्यांनी दृढ केली लुप्त जालेली परत उज्जिवीत केली मालिन्य आयलें तें काणू एक तांतूं सौष्ठव हाडलें देव्यांगेल सुद्दां आतां आमगेल मुकांबिक उग्रशिली थंय श्रीयंत्र प्रतिश्ठ करून तीक सौम्य करून एप्रोचेबल केलें तशी आचार्य आमगेले तांणी हांग वचून तावळी तिरुचेंदूर वचून कडेन थंय दर्शन करतना कोण दर्शन करतस जगद्गुरू शंकराचार्य कोणालें कार्तिकेयालें थंय भ्रम उत्पन्न जालो हांव आमींत कशें जाल्लें भवानी शंकराल घेवन कनेक्शन हांव म्हाका तो अवगडास येतसो तो अवगडास येतसो आचार्य शंकर हांव म्हणची म्हूण केल्लें त्या हातूं एक एक केल्लें स्वाम्यांक गेलें आशिल्लें एक शरीर ढांचा म्हणटा ती ताजें अनुभव आसा जाल्यार तें कनेक्ट जाता एट ऑल लेवल्स भवानी शंकरान खंय खंय प्रकरण हांवच म्हूण तशें जावन न्हू हांव आमी प्रस्तूत जाल्या कले अर्थ जाता हांव भ्रम म्हळ्यार एक विंगड रुपेण घेतलो कळ्ळें एकले आरोप करनी आमगेलो भ्रम आसता तांगेले एक भाव विभोर जायना फुडो भ्रम जाता हांगा आचार्यांक जालेली वारी त्या मुखारात येतले सो आय वॉन्ट टू हायलायट दीज थिंग्स तुम्ही पळया ती तावळत हें स्तोत्राचें माधुर्य कळटलें गणपती स्तुती केली कार्तिकेयाल स्तुती केली तागेल वर्णनाचें तर हांगा स्तुती जातस उपासना खातीर शुद्ध चैतन्य म्हूण हांवें प्रस्तूत जातस आनी मागीर आनी विलक्षण ते शिव परिवाराचें रहस्य सुद्दां येतस सो आमी काल संपूर्ण स्तोत्राच पाठ केलेलो आज धरून एक एक श्लोक घेवनूच मुखार वचूया खंयचें जालेलें 9 जालेलें करेक्ट somebody has been not रणहंस के सो हांगा तूं कशी खंय आसा थंय देवस्थानांत आसा म्हळ्यार 8 तांतूं तागेलें एक वर्ण तशी कार्तिकेयाल हांव ध्यान करता म्हणून आनी मागीर रणथांचे पांय धरून तागेल ते चरण कमल आसा ती भक्तीपूर्वक स्तुती करतस आचार्य स्तुती करतस ती ताजे तें एक नूपुर ताजी ध्वनी मग ते अनाहत नाद सदृश जागृत करते एक साधकांतूं तशी सांगल्या आतां द 10th वन सुवर्णाभदिव्यांबरैर्भासमानाम् क्वणत् किङ्किणी मेखला शोभमानाम् लसद्धेमपट्टेन विद्योतमानाम् कटिं भावये स्कन्दते दीप्यमानाम् कटी अंतवे हैं खंचे बाल कार्तिकेयाल कटी दर्शन करतस आचार्य करतस ती आणि वर्णन करता ती आथांग दिव्य जातस दृष्टी सुवर्णाभ दिव्यांबरैर्भासमानां सुवर्ण आभ जावन प्रकाश आशिल्लें अंबरैर्हि वासमानां भासमानां द रेस्प्लेंडंट गार्मेंट्स दॅट एडॉर्न युअर बॉडी ताजें एक हें कोरून कोणत किंकिणी मेखला शोभमानां
कौपीनवंत आणि एक शक्ती धारण कोनशील तो कार्तिकेयू जाता एक कसलं वॉटेवर वस्त्र तावळ धान रेनमेंट म्हणटा ती ताजे एक अलौकिक तेज आणि कोणत किंकिणी नूपर अगेन ते सन्न सन्न बेल्स जावन आशिल्लें मेखला म्हणटा ती उपनयन जायना फुडें गुरू उपसती म्हळ्यार गुरुकुलांत पेटयतना ते दर्भाचें मेखला करता ती इट्स वेरी प्रिकली घालून घेवंक खात्री हें करून घालून घेवचें शाश्वत आसता यज्ञोपवीत खामात न्ही मेखला सुद्दां आसता आनी विद्यार्थी तपोमय जीवन तें कळ्ळें ताच्यान एक सायकीक बलय मेळटा आनी प्लस विथ दॅट हें जिकेची तपस्या चड जाता सहनशक्ती आनी हें जायना एक सतर्क व्हरता विद्यार्थी तशी तें एक ब्रह्मतेज उत्पन्न जावंक गुरुकुलांत म्हणून तपस्या खातीर तें मेखला सुद्दां कशी दर्भाची आसता दो स्ट्रँड्स ऑफ ग्रास दे क्वायट प्रिकली आनी दो दे आर नॉटेड आय मीन थ्रेडेड इन टू एक रोपशें कोरून घाल्लेलें आसता इट्स क्वायट अनकम्फर्टेबल सो बट तें रेजिस्टन्स वाडता ताज्यान एक सतर्कता येता म्हणूच तें विद्यार्थीक ब्रह्मचारीक धारण करचें आसता तेन्ना हांगा एक चिकेची बाल हें चिकेची लाड प्यार चड आसा सो कोणत किंकिणी मेखला शोभमानाम आसा विथ टिंकलिंग बेल्सांचे भांगराचे कटीच एक मेखला आसा लसद हेम पट्टेन विद्योतमानां हेम स्वर्ण पट्टेन विद्योतमानां कटिम धारण केल्या अंगवस्त्र और रादर तें एक कटी वस्त्रकल धारण केल्या तें गोल्डाचें गोल्डन थ्रेड असो भाव आसा तशी आपण पळयता आसत तशी ताज्यान अलंकृत जालेली तुगेल कटी हांव पळयता सेदाबा म्हूण हांगा स्तुती करता आसत आचार्य कटिम भावये अहम भावये तो विग्रह पळयतास मात्र न्ही जाल्यार वस्तुतः अंतर्मुख जाता सती आनी कार्तिकेयालें सौंदर्याचो समूह अनुभव जाता आसा एक क्षणान तूं ऑल डायमेन्शन्स पास्ट प्रेजेंट फ्युचर आचार्यांक अनुभव जाता आसा म्हणूची हें एक बाल कार्तिकेयाल ध्यान करून भावये मुग्ध जावन आचार्य शंकर पुलिंदेश कन्या घनां भोगतुंग स्तनालिंगनासक्त काश्मीर रागम नमस्याम हंतारकारे तवोरः स्वभक्तावने सर्वदा सानुरागम पुलिंदेश कन्या श्रीवली आनी तशी जावन शक्ती संपन्न जावन आशिल्लो हो कार्तिकेय म्हळ्यार आतां बालरूप न्हय युवा कार्तिकेयालें आतां दर्शन जाता आसा आचार्यांक सो तावळी तागेल ती शक्ती तागेल लागीं आसा आलिंगन केलेलें तिका तशी तो आलिंगन कोर न्हू उबरलेलो आनी भक्त आयल्यात म्हणून आतां ती बगले राबल्या जाल्यार तिगेलें पुलिंदेश कन्या घनां भोग तुंग स्तन युथफूल तिवे हांगा सगळें युथ्स म्हणटा ती ताजें एक लक्षण येता आसा तिवे युवती तिगेलें हांगा वर्णन घन आभोग तुंग स्तन ब्रेस्ट्स फूल फर्म म्हणटा ती तशी जावन आसा आनी ताजेर तिगेलें कलें टॅल्कम पावडर न्ही कलकल घाल्या काश्मीर राग इत्यादी विलक्षण आमकां एक फंत तें परमळ घेवच्याक वाराणसीन तूं प्राप्त जालेलें कस्तुरी म्हणटा ती तें एक ब्युटिफूल फ्लावर वीच ओपन्स एंड द पोलन ऑफ दॅट ऑलमोस्ट बर्गिंडी कलराचें आशिल्लें ताजी परमळ आय हॅड रश्ड एंड टेकन इट टू भारती महाराज हू वॉज ऑन दी टेरेस तांगेलें एक कुटीर आशिल्लें म्हणलें तांणी तशी परमळ आशिल्लें सगळें सॅफ्रन म्हणटा ती गांध चंदन म्हणटा ती ताज्यान लिप्त तिगेल अंग कुंकुम हळदी आमकां गोत आसाची नॅचरल इन्ग्रिडियंट्स सो हें कस्तुरीचे सदृश
काश्मीर राग जावन अलंकृत आशिल्लें. आतां ती बगली राबल्या व्हय जाल्यार आलिंगन केलें मिती तिगल चेस्टार आशिल्लें, हागल छाती रायल्या तशी उरू म्हणटा ती तागल छाती पळयता आसा ती आचार्य. आनी थंय एक तें रक्तवर्णीय म्हळ्यार एक राजसिकतेचें, ती राजसिकता विंगड तिगल आलिंगन केलें तावळी. दॅट सेम द साधका, द शिष्या इज सेइंग और द भक्ता लेक्कान आचार्य सांगता सती नमस्यामि अहम तारकारे तवोरः स्वभक्तावने सर्वदा सानुरागम. तारकासुराल हनन करतल तूं, तुगल उरू हांव दर्शन करतस. आनी तिल्याथन प्राप्त जालें तें काश्मीर रागम आनी रक्तवर्णीय जाल्ल्या दॅट सेम एक पोलन ऑर वॉट एवर तेजें कुंकुम हळद म्हणून येता तिनं धारण केलेलें तुगल शरिरार आयल्या. स्वभक्तावने तुगल भक्तांक गेल्या रक्षणे खातीर सर्वदा सानुरागम कार्तिकेयम तारकारे अहम स्मरामी तव उरूम. कळतं स्वाय तुगल उरू आतां सानुरागम जावन आसा अशी जाल्या. केन्ना भक्तांगेल अवन करूंक सुद्दां तशी आसा म्हणून रक्षण करूंक सुद्दां. खंय वचूं तो न्हिदलो हाडी म्हणलेलें. एक पॅशन म्हणटा ती तें विंगड आनी हांग एक फियर्सनेस ऑल्सो तें रक्तवर्णी येता. केन्ना आपणाल भक्तांक त्रास दिता असो हांव पळोवन घेता म्हणून तशी तूं एक झटिती येतलो कार्तिकेयू. तशी तुगल तें उरू हांव भावये अहम भावये. पादचरण कमलचरण जाल्यार कटी जाली उरूच्या हांव दर्शन करता असो. हें एक विलक्षण हांगा तें शिव आनी शक्तीचें एक कैलास म्हणटा ती केली आस ती अवस्था आमी कैलासांत पळयता ती निर्गुण निराकार तें तत्व आतांय आसा. आमकां इदंतया एक पंचभूतात्मक दृश्य जाता आसा, प्रपंच दिसता आसा. हें एक ब्रह्मज्ञानीक प्रारब्ध भक्तान सुद्दां बाधित दिसता आसा, बट ओनली अपियरन्सीस. दिस इज नॉट रियल. सो इजी टू रिट्रॅक्ट फ्रॉम दॅट अँड बी एस्टॅब्लिश्ड इन हिज ओन फुलनेस. तशी ईश्वर कशें पळयता हें हांवची म्हूण पळयता. कल्याक थंय शक्ती कार्य करता आसा. सो फर्स्ट स्पंदनान तूं ही शक्ती म्हळ्याली मगलीची आनी कोणें भिन्न न्हय म्हणून तें एक खुशी केली आस. मागीर ती शक्ती प्रस्तुत करतस हें पंचभूतात्मक फायनल द ग्रॉसेस्ट परसिव्ड युनिवर्स म्हणटा ती. तांत सुद्दां ईश्वरा शिव भवानी शंकर नेवर गेट्स कन्फ्युज्ड. आपणची म्हण आपणालेंचें ऐश्वर्य. उपनिशदांत तूं सिंपल एकोहम बहुश्याम प्रजायेति म्हूण सांगल्या. तें बहुत्व येता. इट इज नॉट मल्टिप्लिकेशन. इट इज नॉट मे योर ट्रायब इनक्रीज म्हणेल वारी न्हय आनी मागीर हो मगल चल्लो मगल ना तूं मगलें कोण मार खावचें तशें न्हय. वंशी म्हूण थंय अनुभव जाता आसा. अविद्या येवंच भितर तोच भवानी शंकर जीव जावन बसता आनी त्राही करता. सो दॅट जंप फ्रॉम दॅट जीव भाव टू शिव भाव वेदांतांत तूं झटिती प्रयत्न करता ती आत्मज्ञानान. बट दीस इज अ मोर सोलफूल मार्ग म्हणटा ती वचचें. तांतूं आचार्य आतां सांगता ती अशी आपण पळयतस कनकधारा स्तोत्र घेतना सुद्दां होच अंश आयलो. थंय तो निर्गुण निराकार तत्व. जर देवी दृश्टी पडल्या तो आतां आंग पुलकीत जाता. खंय इज ओनली अवेअर ऑफ हर. शी इज टेकिंग केअर. तशी तांतूं सगळ्यांतूं ऐक्य आसा. तो न्हिदला ही काम करता म्हणून न्हय. तर इतलो सूक्ष्म अंश येता आसा ती तर ह्या दृश्टांतांतूं ते प्रस्तुत जाता ती उपासका खातीर. हांगाय तें एक रसतापूर्वक तागेल शक्ती म्हणून तो सबल ब्रह्म तत्व तें आनी तांची अनुग्रह करूंक सुद्दां आपणाल भक्त स्वभक्तावने आपणाल भक्ताल रक्षणे खातीर तितलीच तत्परतेन येता. ही डजंट गोइंग टू डिटॅचमेंट. आय एम निर्गुण. आय हॅव नथींग टू डू विथ दीस. वी हॅव एवरीथींग टू डू विथ यू बिकॉज अदर देन यू देर इज नथींग. आमगेल एक्झिस्टन्स म्हणलें सुद्दां इज ओनली वॅलीड बिकॉज ऑफ यू. तशी एक निश्चय येता साधकांतूं तावळी अद्वैत वासना जागृत जाल्ली म्हणून.
कळतच नव्हे. हांव पळयतां सो देर इज वॅलिडिटी टू दिस वर्ड. म्हाका हें अस्ती भाती प्रिय खंय थान येता. तुमी वेदांत शिकतात नव्हे. नाम रूपात्मकांत मात्र हांव अस्ती भाती प्रिय पळयतस. नाम आनी रूप काल्पनीक असल्यार दिस अस्ती भाती प्रिय इज नॉट जीव बेस्ड. हें म्हाका अखंडतेन थान येतस, शिवतत्वान थान येतस. सो माय ऑब्सेशन विथ मी, इफ आय नो इट इज देर, इफ आय डोंट नो गॉड कैन ऑल्सो गो. हें अहंकारू दुश्ट म्हळ्यार कृपण अहंकारू पयलीं सोड का. कशी सोडता? भोगून, दुख्ख भोगून. बस जायना. पूण मागीर आत्तां तुगेलें सांगिल्लें आयकुच्या तयार आसा म्हण पळय हगूर साधक जावन शिष्यत्व येता. त्या शिष्यांत ती अद्वैत भावना उत्पन्न जाता ईश्वरा अनुग्रहात मेरी. देन ही इज विलिंग टू टेक ऑन द वर्ल्ड सेईंग वॉट एवर आय सी हें कर्तव्य पालन रुपेण हांव करतां. शाश्वत ना. म्हापशीचें मुखाचें 3 काल धारण केल्या कोण महाकालान तागल हाँ उसकी हथेली में हूँ मैं. तो अभी प्रतीत भले ही हो रहा हो एंड आई हैव टू लिव बाय दैट. कळ्ळें? इफ आई डोंट डू दिस, इफ आई डोंट ईट, आई एम गोइंग टू बी हंग्री, सो आई ईट. दैट इज ओके एट दिस लेवल ओनली. Having filled my stomach, I am not going to be eternally satisfied. So तितलें म्हळ्यार तितलेंच दवर न्हू. ताजें मुखार सुद्दां हें केल्लें सगळें काळजी सोड न्हू. हें सूख खंय येतास? अस्तित्वाची कोण दितास? तें अंतर्मुखता साधकांत येवच्या सूर जाता. वस्तुतः वेदांतांत प्रवेश जाता. अहम म्हणलें इट बिकम्स व्हेरी प्लायेबल, निमित्त मात्र. बस आय विल टॉलरेट एवरीथिंग फॉर यू. थंय हॅव टू बी स्ट्रॉंग. मॅनेजमेंट जायना वय की ना. नंदन्तु साधका सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः. बट ते शांभवी अवस्था डिटॅचमेंट करून आय डोंट केअर वॉट हॅपन्स न्ही. आय बिलोंग टू यू. आय नो दॅट ॲक्च्युली कर्तृत्व भोक्तृत्व म्हाका लागू जायना. तें कन्विक्शन येवंक जिवाक मेरी ईश्वराल अनुग्रहानेच येता. दॅट इज द तयारी, प्रेपरेशन फॉर अहम ब्रह्मास्मी. म्हाका मोक्षूच जाय जाल्यार म्हाका चल्यार पयलीं एक वकील जॉब लागलो मात तितली इक्वल पीड असल्यार आजुनिके वी हॅव लेट अस एक्सेप्ट वी हॅव अ लॉंग वे टू गो. बट तें बसल्या संस्कार आसा ती तें हगूर संस्कारांनी दृढ करचें आनी हांगा तितलें जाता. तो आपणाल प्रारब्ध घेवन आयला. मगल चल्लो, मगल कोणकी म्हणून आयला. खंय आशिल्लें पयलें ह्या जन्मा पयलें आय डोंट नो. मुखार खंयच म्हाका वतना. सो तितलें दॅट इज ऑल. बट एक शाश्वत संबंध आवा सांगात असो तें म्हाका दृढ करता. आनी तितलो काळजी आनी खंयच्यान तूं हांव घालना. आनी हे दावा मगल रक्षण करी. कारण म्हाका काळजी आसा. देन हाव डू आय डील विथ इट? हगूर तें एक आत्मबोध जावच्या सूर जाता. यू आर नेवर टच्ड बाय दीस. यू बिलोंग टू मी अलोन म्हणून तें शिवस्पंदन सूर जायना फुडें. इट बिकम्स मोर मिनींगफूल. इट बिकम्स जॉयस. तुगेल लील वे आतां मगल पीड न्ही. बट आय वॉन्ट टू ट्यून इन एज क्विकली. स्पोराडीक खंय एक ट्युनिंग इन जाता. युअर परसेप्शन चेंजीस. दिस इज वॉट इट वॉज. आय एम अबाउट दीस. वाय डीड आय तितल कल्याक एक लावन घेतलें म्हणटा ती. बट ते संस्कार ना जाल्यार लावन घेवच्यान तूं खुशी वय की ना. तें जाता अपरिपक्व असल्यार की म्हाका भारी दुख जालें म्हणून आयदर ताक त्रास जालो आपणाकच त्रास करून घेतलो. हें सगळें चायल्डिश. हें सगळें वचना फुडें एक परिपाक येना फुडें. देर इज होप फॉर एनीथींग स्पिरिच्युअल. सो वी हॅव क्रॉस्ड ऑल दॅट एंड वी आर मुवींग अहेड. नाव वी कॅन डेअर टू सी दीस. दॅट निर्गुण तत्वस उपास्य जावन येतस आनी शबल ब्रह्म म्हणटात तशी जावन आपणाक शक्ती लाय. आनी इमिडिएटली वी से तें तूं कसली एक दाखयतस एक राग म्हणटा ती आमगेलें रक्षण हें तुवें दवर हें दवा म्हणून. दिस हॅपन्स ब्युटिफुली. मागीर ती रसता येता. संत महापुरुशांक गेलें सानिध्य मेळयल्यांक ती रसता समज अनुभव जाता. रमण महर्षी सदृश सुद्दां वाचल्यार कशी खंय ती एक जाल्लें कल्की एक प्रतिबंध असेल वचूला एट द एज ऑफ 16. दिस आयडेंटिफिकेशन विथ द बॉडी सुद्दां वरनी बाधित अनुवृत्ती म्हणटा ती. आनी इट ही ऑलवेज यूज टू रिफर टू इट एज दिस बॉडी दिस हें म्हणून. शिवाची दखल करता असं ईश्वर हॅज टेकन ओवर आनी प्रारब्ध शरीराल्या काम करून घेता असं. त्या अवस्थेन सुद्दां तांगेलें एक वात्सल्य करून आसताली. दुख्ख जाल्यार ती रडता असं हांकांय रदोळें उदक सर रे ब्रह्मनिश्ठ खंय कल्यार तांकां दुख्ख जाता. खंय की गुरूंगेल अनुग्रह जाय न्ही तितलें अपरिपक्व मात्र मन अशें म्हणटलें. इफ यू आर
Jnani, then why should you be troubled? The Jnani is like a child. So एक कंपॅशन है तें आसपाची आसताची आनी मागीर तप केलेलें असल्यार ती अनुग्रह करता तिची. सो तशीच हांगा कार्तिकेयाल केसान सुद्दां दाखयल्या तें अनंतता तूं आपणालेंचें स्वरूप पळोवचें, विस्तार पळोवचें इन अ वेरी डिफरंट डायमेंशन. That which is Digambar, which is unconditioned, unlimited, undefinable, dares to set up the dimensions and dares to experience his Akhandata in Nanatva and enjoying that as not anything distinct from him. Let me be aware of it. Magir I can aspire and bas आमगेले शैव शाक्त परंपरेन तूं काश्मीरचे अनुभव करतच मागीर एक अखंडतेन तूं स्थित जावची एक प्रक्रिया आशिल्ली. हें सगळें आमगेल्या आचार्यान अनुभव केल्या, स्वाम्यांनी अनुभव केल्या. तांणी आदी शंकराच्या स्वाम्यांक गेले आशिल्ले आमकां सांगतालीं ध्यान वचोलीं, लेविटेट जालीं आनी मागीर याना पळय त्या व्युत्थान अवस्थेन तूं पांडुरंग आश्रम स्वाम्यांक गेलें नांव घेवन आपणाची मागीर पांडुरंग आश्रम स्वामीजी परत ह्या रुपांत आयलाय म्हणून. तातूंत नानात्व आसा, मस्त आचार्य म्हणून आसा, तुवें एकच तत्व आसा. बट तें एक जीव भावान तूं आपण अमुको मगल गुरून म्हणटना खणाल ध्यान जालें की त्या एक अवतरणाचें एक पांडुरंग आश्रम स्वामी म्हूण आशिल्ले तांगेलें एक व्यक्तित्व आशिल्लें ताजें अनुसंधान जावन मागीर परत ह्या शरिराचें अनुसंधान जावचे पयलें ताजे चड अनुभव अशें तें आयडेंटिफिकेशन थंय जाता आनी मागीर आपण म्हणून स्वाम्यांनी मागीर करचें आशिल्लें. कळताच न्हय तें सहज जाता तांकां. सम पीपल वर ब्लेस्ड टू सी इट फायन. ना जाल्यार शिश्यांक गेले समचे समाधीन तूं थंय शिष्यय ना गुरूय ना, एक तत्व आसा. मागीर तें एक परंपराक कोण स्विकार करतना कोणाल अनुसंधान करता आशिल्लें की तें एक इट्स लायक अ डिस्गायज, एक ढांचा दिया गया है. Shiva has accepted that and he'll play, as I said, the role to the hilt. If the Acharya Shishya has been meditating on a particular manifestation of a Guru, when he comes out of that, he may start relating with that before he consolidates and says, I am this. So, tashi zatta, tashi hanga, sur zatta sa. Athagura कटिम भावये म्हणा पड़े विधौ क्लिप्त दंडान स्वलीलाधृतांडान निरस्ते भशुंडान द्विशत्काल दंडान हतेन्द्रारिषण्डा जगत्राण शौंडान सदा ते प्रचंडान श्रये बाहुदंडान आश्रये अहम हम आश्रय घेता आता कोण तुला बाहुदंडान तू हात आसा ती तांतू सामर्थ्य रक्षण करचें अनुग्रह करचें म्हणून हम तें आतां शरिराचें उपास्य विग्रहाचें ध्यान जाता आसा पांयाचें कटीचें उरू हातांचें प्रचंडान बाहुदंडान विधो क्लिप्त विधीनेची एक प्रचंड शक्ती सृष्टी स्थिती करतली तांतूंची म्हळ्यार निहित आशिल्लें एक देवसेनापती कशें आसता म्हणून तावळी एक कल्पन कोर न्हू संकल्प कोन प्रस्तुत केलेलें हें रूप अशीच एक न्हय. सो तावळ कशें सामर्थ्य आसता. देव सेनापति, देवों के सेना के भी जो पति बनेंगे उनका क्या सामर्थ्य रहेगा, कैसे उनके हाथ रहेंगे, भुज रहेंगे, ये तो विधि ने ही कल्पना की है. विश्वकर्मा नहीं कर सकता, हम तो सोच भी नहीं सकते. सो विधि के द्वारा जो निर्मित है, संकल्पित है, ऐसे आपके जो बाहुदंड हैं उनका मैं ध्यान कर रहा हूँ, दर्शन कर रहा हूँ. सामर्थ्यशील है, स्ट्रेंथशील है. बाहुदंडान स्वलीलाधृतांडान लीला खातीर हैं ब्रह्मांड धारण करतात तूं करतस त्याची हस्तांनी हातांनी तशी तूं कार्तिकेयालें हांव ध्यान करतस. कळतस वे विधीने संकल्प कोर न्हू तुगेले हात निर्माण केले खंय मात तूं विधीला अधीन जालो. तशी ना म्हणू काय ब्रह्मांडाचे तुगेले हातान तूं धारण करतस म्हणून इट्स
टॉसिंग बैक. तशी तें एकतत्व निर्गुण निराकार वै शिवतत्व वै अहम रूपेण साक्षात परोक्ष ज्ञानांत कसं सिद्ध जाता त्यांची आत्ता तें लिलान तूं एक सृष्टिक्रमांत तशें आयलें तशी सुद्दां ही जाल्यार वे बियॉन्ड दॅट म्हूण हें सगळें ब्रह्मांड आसा तूं तें हातान धारण करता कसलो सामर्थ्य सगळें हातान तूं म्हणून. निरस्ते भशुंडान इभशुंडान गजासुराले आनी खंयचे तशे राक्षसांगेल नाना रूप धारण करून येताले तांगेल शुंड तांकन खलास करचें सामर्थ्य आशिल्लें. बाहू तुगेले ताजें हांव ध्यान करता आसा धन्य जाता आसा. द्विशत काल दंडान यमदेवाल एक नियंत्रण दवरतला यम नियम हाडयतलो जगान तो यमदेव तो दंड घेवन येता आनी देर इज नो कॉम्प्रोमायज देर. कले पूण एक घूस दिवन कले करूं जायना वेळ आयला येताच तो तें सो येतलो तो यमदंड. मेरी रेग्युलेटेड युनिवर्स कसलो आसा यू हॅव टू बायट बाय द लॉ. तें सुद्दां तें खलास करता तूं यू कॅन ब्रेक इट फॉर द सेक ऑफ युअर डेबिटी. तशी सामर्थ्य आशिल्लो. एक हें परसिव्ड युनिवर्स वेर देर इज दिस सत्ययुग आसा हें युग आसा एक फ्लो ऑफ टायम आमगेल कशें आसा देश काल कलना वैचित्र्य चित्रीकृतं दक्षिणामूर्ती स्तोत्रांत कशें येता हें देश काल कलना देश आसा काल निर्माण करून आमी एक फिल्म्स पळयतना पळय डिफरंट हें कलना घडोवचें मदें सो देर इज अ सिक्वेन्स टू इव्हेंट्स तशें केलेली मिती एंड दीस वी हॅव टू अबायड बाय. As long as जीव भाव कळणे यू हॅव टू मेक द कनेक्शन्स. चेडणाक कळना कशी एक प्रौढ़ता येता तावळी एक अशें केल्लेली मी तशी अथोकले अतराज मैं इतना अच्छा आदमी हूँ मैंने किसी का कभी खराब नहीं किया ऐसे मेरे से क्यों पूर्व जीवनांत केल्लेलें म्हणून अशें भक्त असो हगूर हगूर तें कळटा यू आर नॉट लिमिटेड टू वन जन्म कळनवें प्रारब्धात तितलेंची एक समची अर्थ समच्याक. सो एक्सेप्ट दॅट रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड देन डील विथ इट. There are so many ways. उपासना ददाति प्रतिगृह्णाति प्रारदर्पण केलें प्रसाद रूपेण. Now intelligently I'll deal with it. I will not be bound by the sukha dukkha that the prarabdha gives. I am determined to establish my own swarupa which is kartritva bhoktritva या आत्मांत ना म्हणून help me in this. म्हणून प्रार्थना करून साधक मुखार वतना हें सगळें प्रार्थना अत्यंत मार्मीक जाता ती. एक क्रम आणता येयलो खंय की बशिल्लो न्हय हो देव एक्सेसिबल म्हणटा ती विधात्रीनेची ब्रह्मान एक कल्पन करून सृश्टी केलेलो इंट्रिन्सिक इन दी क्रिएशन इट सेल्फ एक देव सेनापती कसलो सामर्थ्य जाल्यार थंयसर ब्रह्मांडय धारण करतलो तुगेल्या हातान तुका तशी तुका सामर्थ्य आसा म्हूण तेंवूय सांगलें. आनी मागीर अरी नाश करच्यान तुका सामर्थ्य आसा तितून मात्र न्ही हें देश काल जाल्यार कलना आसा हें केलें न्हू तें भोगता म्हणून खंय एक वाट आसा वेन इट कॅन बी मिटिगेटेड मच मोर देन जस्ट एक उपचार करून आनी एक ताजे कल म्हणटा ती परिहारन सगळें पुजा पाठ आनी करून तें सुद्दां आसा चेंज करूं जाता तुका नीड बेस्ड. वेन द डिवोटी साधका रियली सरेंडर्स ताका सगळें जीवन चेंज जाता. प्रारब्ध म्हूण वर ना गुरुंगेलेचे मार्गदर्शनान तूं आतां ताका कल सुख दुःख जस्ट अनुभव सिद्ध करूंक आनी शीघ्र परिपाक हाडूंक मात्र हें सगळें प्रारब्ध म्हणून काम करता. म्हणूच ते यमदेवाल कल एक नियंत्रण आसा तूं केलें तूं भोगका आनी आतां केलें मुखार भोगका म्हळेलें दॅट इज ऑल्सो डेमॉलिश्ड बाय यू. द्विजात फुटोवन सोडता तूं ताका यमदंड अदरवायज ते कसलेंय करूं जायना. तशी सामर्थ्य आशिल्ली तूं म्हणून आमी शरण वता ती कळतस शीघ्र करका. बट एक कल तें दिल्लें सामर्थ्य दाखोवचें मेडिटेट ऑन दीज आयडियाज. साधनेन तूं तें एक अशीची हें न्ही तें स्तुती करूंक न्ही इतलें तूं हें करूं जाता तें करूं जाता हाव इट एप्लायज टू मी. खंय हांव शिरकल्यार आय कॅन इनवोक दिस एंड रियलायज इट कॅन स्टील हेल्प मी. हतेंद्रारी षंडान जगत त्राण शौंडान आनी तूं तेंची इंद्राले अरी कोण आसा ती तांगेल हनन करच्यान तूं देव सेनापती जावन आसा तें तूं सामर्थ्य दाखयल्या. जगत त्राण शौंडान सामर्थ्य आसा तुगेल बाहुदंडान जगत रक्षण करच्यान तूं तें तुगेल प्रयोजन फायनली वय की ना. देव सेनापती जावन इंद्राल कोण रिपू आसा ती तांगेल हनन करचें
म्हणून कोरनाईल है बाहुदंड आणि तशीची जगत्राण करचे रक्षण करचे भक्तांक गेले तशी एक संकल्प घेऊन तो अवतरित झाला. तुगेल हावं ध्यान करता सदा ते प्रचंडान आश्रये बाहुदंडान. कळलं शब्दार्थ झाल की भावार्थही थोडं जाऊनच का आता विचार करा. ते सदा शारदा षण्मृगांका यदि स्युः समुद्यन्त एव स्थिताश्चेत् समन्तात् सदा पूर्णबिम्बाः कलङ्कैश्च हीनाः तदा त्वन्मुखानां ब्रुवे स्कन्दसाम्यम्. त्वन्मुखानां साम्यम. तुगल मुखारविंद हम पढ़े तो आता मुखारविंद वे मुख षण्मुख जावन ताज्य म्हाका दर्शन दस पादतल धोन सूर केलेले आता मुखारविंदाचे दर्शन करता ती आचार्य. आचार्य म्हरी मनुष्यालेकान ही स्तुती करता ती एक मानव बद्ध आशिल्लो बट आचार्य जावन अशी मिळती तांकां ते देवाले दिव्य स्वरूपय दिसता. सो ते षण्मुख पळयतस आनी ताजे एक रेस्प्लेंडन्स म्हणटा ती तें पळोवन तें केलें चैतन्याच्या आभाती. इट्स नॉट द गोल्ड ऑर सिल्वर ऑर एनीथिंग देर ऑर द माणिक्य वज्र इत्यादी चैतन्याचा अनुभव जाता सगुर आचार्यांक आपणा स्वरूपाचे आनी ते मुख पळयतना सांगता बापरे कसलं हाजे सौंदर्य अलौकिक सौंदर्य हाजे उपमा खंयचे तेमची साम्यम खंयच्या सांगात करचें चंद्र चंद्रा सांगात करता ती ओके हांगा कंडिशन घालता सत आचार्य चंद्र शारदीय चंद्र तशी शारदा हा चंद्र उत्पन्न जावो ती मृगांक आनी कशें आसा तें मृग अंकित आसा ती दट हेर HARE ऑन द मून म्हणटात पळय अदर ओल्ड लेडी ऑन द मून कले म्हणूं येता बट हांगा शशांक म्हळ्यार शश अंकित कल आसा चंद्र आसा ते दोन अशी कान जावन आशिल्लें इट्स अ रॅबिट ऑर हेर म्हणूं येता तशी जावन अंकित चंद्र. सो अंकित जावन आशिल्लें चंद्र तशी उत्पन्न जावो ती इन देर फूल रेस्प्लेंडन्स म्हळ्यार पूर्णिमेचें समुद्यंत एव स्थिताश्चेत समंतात. मुखार येता होती तुगल म्हाका मुखारविंद कशी दिसता आसा ती साम्य कंपॅरिजन ओके 6 ऑफ दीज एंड 6 ऑफ दीज मून्स शशांक आनी ओके एक केल्लें आय डोंट नो हँडिकॅप म्हणटात हांव रेसिंगांत हांव नेवर रियली अंडरस्टूड तशी दिव न्हू रिमूव द कलंकाज ऑल्सो ऑफ दी चंद्र ते हे सगळें सदा पूर्णबिंबा कलंकैश्च हीना. आय एम गिविंग एक्स्ट्रा बाप ते चंद्र मत कितलें मात तितलेंच नवें सो तें कलंक आसा तें सुद्दां काडया आनी नाव क्लियर एक ऑर्ब्स म्हणटा ती ऑफ अ शारदीय 6 मून्स देर एंड इफ आय compare them with your faces then I may consider taking that as an example when I have to explain it to lesser mortals. But they don't really come up to the mark. It'll come to konsangta ti ki okay let us even remove that kalank perceived kalasa. So tashyasla so that they really don't come up to the mark as an example of the resplendence of your 6 faces. Munhanga Acharya तांड पळयता सती स्फुरन्मन्दहासै सहंसानि चञ्चत् कटाक्षावली भृङ्गसङ्घोज्ज्वलानि सुधास्यन्ति बिम्बाधराणि शसूनो तवालोकये षण्मुखाम्भोरुहाणि. षण्मुख अम्बुः
मुखारविंद लोटस म्हणटा ती स हांव पळयता सांबोरुहाणी अंबुंथान उदकांतल्यान उत्पन्न जालेलें कमलस पंकजस तशी सदृश आशिल्लें तुगेलें तें स मुख हांव पळयता स्फुरन मंदहासैः सहंसानी सहंसानी मंदहास झलक रहा है म्हणटा ते नवे मस्त सा आत्मानंदाचा अनुभव जाता स आमकां पळयना फुडें एक एक्नॉलेजमेंट ई आसना देव अरे शी कोण आयल्या म्हणूय म्हणा आपणा लोची a little more than condescension, it is acceptance. एक चाइल्ड आग पड़े लापा खुशी then you do your work. कल की करता सा बापू सो ताकि कि वहाँ के लारे just a smile, that is all. That child is happy with that. वहाँ के लारे हंगल ताल project fail जाता अनि तामे मांग जाता. So तितले just an acknowledgement. कां सो ओ स्मिताम स ओ स्मिताम स्मिता सुदाइने ओ स्मिताम तशिति देवी. Just acknowledging. She doesn't want to come out of her own Atmanand, but still gives an acknowledgement, inviting us into that Atmanand. म्हणून थंय अहंकार ते म्हाका पळोवन हांसली म्हणून ते कोर नाका ते अंडरस्टँड गो अंतर्मुख एंड देन यू विल रियलाइज वॉट मेक्स द देवी स्माइल. स्फुरन मंदहासैः संहंसानि चंचत तशी तुगेलें तें एक हंसानी म्हळ्यार the smiles are being radiated, flashed म्हणटा ते it's like the gate of the swans हगूर घुमटें कोन very gracefully ताज आमकां अनुभव जाता side glances a katakshavali ही literally तशीची the focus is on something else and then you just pay attention, acknowledge and you move on. वै की ना कोणे एक वता ना वय नवे आमकां भोव भाई दे सांगाय जालेलें स्कूटरार कोण की वता आमी कारान तशें निपून बसता तिथं पळोवन अशी पांय पडल्यार हांगल गाडी खंय किव हांगाय मागील धरल्या कार वतच ब्रँक सो तितले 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 दवरया शिक्का ती दिस इज कला, दिस इज संस्कृत, दिस इज ग्रेस, दिस इज ब्युटी एंड नाव आय शूड स्माइल म्हण डोंट गो बाय द बुक ऑल्सो. सो तें एक सहज येता थंय सुद्दां एक रिस्ट्रेंट म्हणटा ती एवरीथिंग इन पॉयज नॉट कंट्रोल. दॅट ग्रेस इज बींग ब्रॉट आउट म्हणूच इट्स लायक द गेट ऑफ द स्वॉन्स मागीर कळटा स्वॉन टाका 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 वता ग्रेसफूल तशी आमकां एटलीस्ट ओवर द सर्फेस ऑफ द वॉटर इट इज ग्रेसफूल. अंडर वॉटर दे मे बी पॅडलिंग अवे डेस्परेटली बट तें घुमटे वता तशी सहज ग्लान्सीस आसा ती स्माइल्स आसा ती कटाक्षावली भृंग संघोज्वलानी हांगा कले भाई भृंग संघोज्वलानी that avali is always side glances because the eyelashes netra and all those things are instrumental in kalmantati projecting or directing a side glance. So it is like the bees, a stream of bees which go towards the pollen honey laden nectar laden flowers म्हणटाती or heavy with that कशवताती तशी side glances कटाक्ष तुगेले म्हजेर पडता आसा ती आनी ते मंद हास म्हाका प्रसन्नता जाता वय की ना. तशी आमी ध्यान करता आसा हे देवा म्हाका तुगेले तशी दर्शन जाता आसत. तव आलोकये अहम षण्मुखां भोरुहाणी तुगेले एक मुखारविंद स हांव पळयतना तुगेली ती दृश्टी द मंदहास एक्नॉलेजिंग मी नॉट कमिंग आउट ऑफ युअर ओन आत्मानुसंधान इन फॅक्ट गायडिंग मी टू डू माय ओन आत्मानुसंधान. सो इन दॅट गुरु सानिध्यान तो दोळ्याची मी कोण बसला म्हणून कशें आमी केन्नाय प्रयत्न करता ती ध्यान करून एकलो बसला म्हण जावं नज तावळी निरर्थक अनर्गल चिंतन जाता आयदर भय दिसता नाजाल्यार कपोल कल्पित कलेपुणी सुचून आव्हाळ्यांची म्हाका की इंट्युशन येताच म्हण हॅल्युसिनेशन सूर जाता ती पयलेंची स्मरण कोण परंपरेच्या दिग्बंधन घालन मार बसता ती ऑलवेज अवेअर ऑफ द प्रेझन्स ऑफ द गुरू नॉट ट्रबल्ड बाय इट जस्ट in fact it is guiding you to deeper and deeper peace where ते ऐक्य जाता ते असी पद म्हळ्यार थंय येता गुरुंगेल सानिध्यान तूं तत्त्वम आनी भावपूर्ण सहाय करतना आनी ती ध्यासनाचे एक प्रयत्न करचे न इति हांव
शांत जावन आपणाल कर्तृत्व सोडतोसो भोक्तृत्व सोडतोसो तुमगेलो अखंडतेच आनंद पळोवन आनंदित जावन कसलेय भेद ना तुमच्यान तूं मज्जान तूं म्हणटा एक सिद्ध जावची प्रक्रिया दावाल असो हांगा आचार्यच कोणाल करतले दावालेच करता ती गुरु शिष्य सो देव भक्त सो हांगा आचार्य भक्त जावन दावाल दर्शन करतन सुद्धा हेंच म्हणटा ती एक सहजतया तुगलता एक झलक सी मिलती है अ फ्लैश ऑफ दैट इट्स नॉट डिस्ट्रैक्टिंग बट इट्स वेरी वेरी सूदिंग आनी आपणाल कले एक जीव भावाक एक कॉन्फिडेंस येवंका तितलो पूर्त जाता and it is for the jiva to decide whether to take this to ahankara or just be poised in that sense of belonging and let the guru shakti work in leading that jiva into illumination. You understand that? This unfortunate choice yatas the sadhakanka आणि अहंकाराची के पुष्ट कोण तात्कालिक एक कल की खुशी अनुभव करया म्हळ्यार we deny ourselves, deprive ourselves of that stream of that smile mantati or the stream of the katakshas. Bring ujjvalani makala. It's not just one glance, series of glances. That is also very simple to understand, mystical. It cannot be planned, it cannot be anticipated. Suddenly ta milta, and then if you go on looking for it, to tugal kaam kari sav kar mantati. And at the most unexpected time, samki jhalak milta. And over a period of time, when you have decided finally, I am not going to use this to strengthen my own ahankara, and you capitalize on that and make myself and give more reality to this perceived universe, I belong, and to that alone I connect one sodu prayatna kelle mun zalyari, it becomes a steady flow of anugraha. Arthas nava जीव भाव आमकां सिद्ध करचना आपणार शिव भाव अनुभव करचो still conceived of as a different है but we are letting go of that the आत्मशुद्धि एक त्वम पदाचे शुद्धीकरण अत्यंत ओजस्वी रूपेण एक गुरु शिष्य संबंधान जाता आणि हांगा आचार्य देवा सांगा ते तांचे दाखयता आसता विशालेषु कर्णान्तदीर्घेष्वजस्रम् दयास्यन्दिषु द्वादशस्वीक्षणेषु मयि षट्कटाक्षः सकृत्पातितश्चेत् भवेत्ते दयाशीलकानां हानिः जाल्यारी कल करचे हांव म्हळें येताचे आनी हांव म्हळ्यार एटलिस्ट ओ म्हणटश न्ही हे देवा तुगेल इतलो खुशी तुगेल पळोवन म्हाका खुशी जाता जाल्यार म्हगेल जणांचो प्रॉब्लेम म्हणून थंय हान तूं सांगता सती विशालेषु कर्णांत दीर्घेषु जस्रम दयास्यन्दिषु द्वादशस्वीक्षणेषु आतां स मुखमकितलो जाल्यार 12 दोळे जाले तांतूं आ कर्ण तशी दोळे आसा ती तुगेले आनी तांतूं एक तर वात्सल्य आतां म्हाका दिसता आसा यू आर नॉट जस्ट एक्नॉलेज माय प्रेजेंस बिकॉज आय हॅव मेड दी अटेम्प्ट हांवें तुगेलें पर्वत चमकून वचून चोवून थंय वचून वेट करून तुगेले दर्शना खातीर आतूर जावन हांव राबलां ती खुशी आनी तूं वचन दिलेलें नवें हें सागर पळय आनी तूं कशी ते वेव जाता ती शांत जाता ती तशीच मगल भक्ताले आपद शांत जातलें हाज्या पार व्हरता हांगा कोण येता ताका कैलाश दर्शन वाले तशी एक फळ प्राप्त जावंका आतां तुगेलो संकल्प घेवन तूं हांगा अवतरीत जाल्ला आतां तूं म्हाका पळयतना मियर एक एक्नॉलेजमेंट मात्र न्ही कंपॅशन इज ऑल्सो फ्लोईंग आउट सो तशी तुगेल हांव अनुभव करता आसा कंटिन्यूअस म्हणटा ती कटाक्ष एक इट्स नॉट जस्ट वन ग्लॅन्स तशी तुगेल एक स्वभावच आसा तशें आसतना मयी षटकट ईशत
एक फ्लो भक्तांचे हातून दिता आसा मज्जेरी ईशत कटाक्ष एक क्षणा खातीर सुद्दां तें सम पडलें म्हणून जाल्यार सकृत एक फन सुद्दां हें पाती तश्चेत मई मज्जेरी तुगल तें कल अनुग्रहात्मक एक कटाक्ष ईशत एक क्षणा थोड़े सुद्दां यू डोंट हैव टू ग्लेयर एट मी जस्ट लुक ते कटाक्ष सुद्दां पडल्यार सकृत पाती तशें एक फंत सुद्दां थंय पडलें म्हणून जाल्यार तुका तांतू कसलें नुकसान म्हाका आज सच लाभ दॅट इज डन तें कन्विक्शन आयल्या वय की ना आतां आमी काल सांगलें पण आमी आतां तुमी मठांत येतात अशें आसता चुई जावन वचचें येता बट एट द सेम टायम यू कॅन से ओके लेट अस लर्न वी आर लर्निंग टुगेदर एंड देन एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट शें वी विल प्रेजेंट टू स्वामीजी हाऊ वी कॅन टेक केअर ऑफ लॉट्स ऑफ थिंग्स दॅट कॅन कम अप वय की ना त्या चायल्डांक सांगतना नो चायल्ड नीड बी ट्रॉमेटायज्ड सो यू लर्न यू डिसायड शेअर दॅट काळ सांगेन ना फर्स्ट हांतू तशी एक हें करतात आमी जातात एक असं मठ हांत आयल्यार आपणाक लाभ आस म्हूण तें निश्चय आसता नाजाल्यार हांव आयलो आपणाल कर्तव्य केलें बट हांगा मस्त तशें आसा ती आनी ते थोडे गॅड्ड आसा ती आनी फेवरेटिजम आसा पॉलिटिक्स आसा सो आय एम गोईंग आय डोंट लूज एनीथींग मगर विसा खातीर मात्र कितले राउंड्स काडटा ती आनी तेका काम जावंक जाता थंय वचून बसता ती थंय लाभ आस हांगा लाभ ना म्हूण आय मीन लाभ आस म्हूण दिसना जाल्यार मुखार कल्ले आमी सांगचें ना लाभ आस म्हूण कळलेल्याक मात्र आमी सांगता ती लर्न don't deny yourself, don't deprive yourself from this and there's a way, not only a way, that is the main purpose of this interaction अहंकारापेक्षा वैर वच्चें म्हणून कळ्ळें developing a sensitive skin and deciding oh I have been now I won't cut it तशें करचें व्यवहार will teach you and then your children will teach you okay you want to sit you sit म्हणून at least grandchildren will before that let us learn let us give up to this hypersensitivity कल्लें विपश्येम संपश्येम आनी कल्लें चक्षुर्नो देहि चक्षुर्विख्यै तनुभ्य लेट मी हैव द सेंसिटिविटी मेरी तनुभ्य मग आपल्यार चुई चुई जाता नहीं लेट मी अंडरस्टैंड दुसऱ्यांक गेल कल्लें म्हणून सो इफ आई कॅन हेल्प एंड आई नीड टू हेल्प मे आय हेल्प नाजाल्यार म्हाका कळ्ळें आयक जस्ट कशें आसा म्हळ्यार वूड हॅव हेल्प आय डिडंट रियलायज दॅट पर्सन वॉज सिंकींग म्हण तशें जाता पळय तशी आमगेल मोटो आशिल्ली ती तें अनुभव करूंक हांगा कोण येता ती आनी डेफिनेटली नो हांगा आयल्यार लाभ आसा आनंद आश्रम स्वामींगेल सन्निधीचें आसा स्वामींगेल सन्निधीचें आसा आमी येतात हांगा लालायत जावन तें कसलें अनुश्ठान कोरका हांगा कोरका म्हणून आय कांट स्टे 365 days तुमगे टॉलरन्स लेवल पळोवन मागीर आनी कलेपुणीक गडबड करून आनी 3 दिवस सुद्दां आमी राबता ती तशी स्थानारी आपणाक येवच्या जाता हक्कान म्हळ्यार कौतुक आनी लाभ आसा म्हणलेल्यांक नेक्स्ट स्टेप्स नाव हाव टू यूज दॅट टू बिल्ड दॅट एक सत्संगाचें वातावरण टू अंडरस्टँड कम आउट ऑफ युअर पेटीनेस म्हणून वय की ना अदरवायज इट एंड्स देर सो तशी हांगा लाभ आसा म्हणून निश्चय आशिल्लो तावळे साधक म्हणटा तुका तें एक कटाक एक क्षणा खातीर एक फंत साय पडल्यार म्हाका लाभ जातलो गोत आसा तुका कसलें नुकसान थांतू म्हणून सो स्वीट न्ही भवेत कसलो तुका हानी हे दयाशील का नाम हानी तुका खंय निश्चित हानी ना करो ना म्हणटा शेक आथांकल जाता आसा मुखार विंद पळोवन अहम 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 जाता आसा हांव जाल्यार अखंड अहमाचो अनुभव जाता आसा कोणाक आचार्यांक कोण आयल्या ती हांव जीव हांव एक अमूक संन्यासी हांवें करता असो गुरूंगेलो उपदेश घेवन म्हणून तशें आचार्यांक अनुभव जाता आसा तशी जातना कले सामान्य नहीं है म्हणून जे थंय गडबड जावचें सुरू जाता सुतांगो भवो मेसि जीवेति षड्धा जपन् मंत्रमीशो मुदा जिघ्रतेयान् जगद्भारभृद्भ्यो जगन्नाथ तेभ्यः
किरीटोज्ज्वलेभ्यो नमो मस्तकेभ्यः मस्तकांचें दर्शन जाता स आचार्य पळयता सती तावळी तांकां ते भाव विभोर जावचे सूर जाता ती आचार्य आनी सुतांगो भवोद मे असी जीवेति षड्धा सुत अंगोद्भवः कोण आचार्य म्हणटा सती भवानी शंकरू म्हणटा अकल म्हणटा सुत हे सुत मगल चल्लो तूं अंगोद्भव मगल अंगांतल्यान उत्पन्न जालेलो मगलची चल्लो तशी कोण कार्तिकेयू भवानी शंकरू हे कार्तिकेय हे देवा तुका पळोवन सांगता म्हणटा तूं मगल चल्लो अंगोद्भव आनी तशी म्हणू जपन मंत्र ईशकले जीव इति चिरंजीवी भव म्हूण म्हणटात पळय कसान चेडणान आयल्यार आशिर्वाद दिता ती आपणाल चेडो म्हळ्यार बसकारून घेतल्या मस्तक आपूण उमदेवन चिरंजीवी भव हांगा स सती सो श्रद्धा चिरंजीव चिरंजीव स फंता कोण केल्ल्यां की कोणाक केल्या भवानी शंकर देवान तशी तूं म्हूण हांगा सांगता सताचार्य जिघ्रतेयान जगद्भारभृद्भ्यो जगन्नाथतेभ्यः किरीटोज्ज्वलेभ्यः नमो मस्तकेभ्य मुखारविंद जालें थंय मस्तक म्हणटस ताजें ध्यान करतची आचार्यांक बस होच अनुभव जाता हें कलेक मस्तक अशें स आसती दे हॅव बीन कॅरेस्ड किस्ड बाय भवानी शंकर विथ एक अनुग्रह करूक मगल चल्लो जीव जिवेती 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 कळतस भाव विभोर जातस थंय आचार्य उलयत आसत की भवानी शंकर उलयतस म्हूण गो ना थंय तें ट्रान्सफरन्स म्हूण येता इफ इट इज अ सायकोलॉजिकल इम्पेडिमेंट हांगा इट इज अ ते एक एज्यूम डिसगायज आसा तें इट इज विकनिंग आनी आपणालोची म्हूण तें एक संवाद सूर जातस आचार्यांक गेलो विथ कार्तिकेय सो तशी किरीट उज्ज्वल किरीटान अत्यंत एक दीप्यमान जालेलें मस्तक असं कोणालें समस्तक कोणालें आसा ती तशी कार्तिकेयाल हांव आराधन करता असं म्हूण हांवें तूं सांगलें स्फुरद्रत्नकेयूरहाराभिरामः चलत् कुण्डलश्रीलसद्गण्डभागः कटौ पीतवासाकरे चारुशक्तिः पुरस्तान्ममास्तां पुरारेस्तनूजः तनूज संबोधन हे पुरारी तनुज तनुज पुरारी त्रिपुर हरी त्रिपुर नाश करतलो ईश्वरू तागेल चल्लो जावन आशिल्लो तुगेल हांव ध्यान करतास म्हूण आचार्य आतां संपूर्ण देहाचें ध्यान करतास ती आतां पयलेच प्रसंग म्हळ्यार तें एक आचार्य म्हणेल न्ही भवानी शंकर जावन बिकॉज इज ऑल कॉन्फिडेन्शियल कळ्ळें आपण अनुभव केलेलो तो सांगतास तशी हांव केलेलें उगड आसा स्वय म्हणून ते आपणाल चल्ल्याक मागीर परत ओके डेकोरम तूं देव हांव आचार्य सो तुगेल हांव ध्यान करतास आनी आतां संपूर्ण रुपाचें ध्यान करता चरण धुवन मस्तक थंय केल्लें आतां स्फुरद्रत्नकेयूरहाराभिरामः इत्यादी कोरून रत्न देदीप्य जावन आशिल्लें आनी केल्लें ऑल दी नवरत्नान खचित जावन आशिल्ली माळा आभूषण धारण केलेलें तूं तशीच तुगेलें केयूर आनी कुंडल आनी कसले गंडभाग टचिंग योर चीक्स म्हणटा ती तशी सगळें आभूषण आशिल्लो आतां केवल एक कौपीन आनी एक केल्लें तें मेखला आनी एक दंड न्ही
ह्यात इन इज फुल रेस्प्लेंडन्स जावन आशिल्लो कार्तिकेय आभरण आभूषण धारण केलें तो इश्ट देवता कटो पीतवासा येलो पीतवास पीत येलो कलर्ड धारण केल्या वस्त्र इत्यादि तशी तूं म्हणता कुमार जनरली एक ब्रह्मचारी है लक्षण तावें येता सो तशी तूं मेखला सुद्दां हें जाल्यार आभूषण सुद्दां आसा ती कल्याक पुरारे स्तनूज जावनस तूं सो तें एक वैभव तुगलहंती अत्तलोची अकिंचन कले एक ब्रह्मचारी न्हय तूं समर्थ भवानी शंकरालोची चल म्हणून तें एक आभूषण इत्यादी सौंदर्य यात्तलें जाल्यार मागीर चारु शक्ती करे चारु शक्ती असुरांगेल नाश करू भायर सरलेल तावळी देवीने ताका लावसू तिने ताका ते पराशक्तीन दिलेली ती शक्ती वेल म्हणटा ती दक्षिणांत तूं तशी धारण केलेल तूं पुरारेस तनुज केन्नाय तूं मगल मुखारी आस्ताम पुरारेस तनुज पुरस्तात आस्ताम अशी आतां रूप केन्नाय मगल मनान तूं आसो अशीच तुगेलें ध्यान मगल द्वारा केन्नाय जावो म्हूण हांगा प्रार्थन करता सताचार्य कळ्ळें अंग प्रत्यंगाचें ध्यान करून शीघ्र मागीर तें एक सौंदर्यान तूं बुड्डून कल्ल आपणाल संबंध म्हूण तांवें द्योतीत करून मागीर परत एक मूर्तीचें वर्णन करून साधकांक प्रेरीत करता सताचार्य अशीची ध्यान करा ती म्हणून आज पुरो आज चिके धैर्य के थोडे वेळ बैसोक कोणाक एकमेकल्यांक आपूण बैसना स्पर्श कोर नाका तितलें कर ते कोणे चिक्के हाल्ल्यार आपणाक हें जाता सो कल करचें सो कले करचें ना दॅट इज अ मेन थिंग खले करचें ना तुमकां जप करचें सो जप करा ती बसचें असल्यार बैसा ती दवणू जाल्यार भायर वचें द आमकां दुख्ख जायना कोप येना कळतच नवे आमकां बसचें आसा तुमी बसल्यार बरेंचें जाय एक पयलीं भजन म्हूण बसया आनी तुमी कल करचें पोजिशन योरसेल्फ एज कंफर्टेबली एज पॉसिबल भजनी नंतर गेट दॅट पॉयज रॉकिंग म्हणटा ती आतां हांव अशें बसलां आय जस्ट डू दीस any change in if I keep my hands here it's different counterbalance करूक मग शरीर मुखार येता अशें दवरल्यार विंगड no instructor can tell me I'll have to understand my body simple तांतू हें minimal rocking म्हणटा ती I'm doing from the base of the spine तें करतना सम करता if there is any unnecessary stress on any muscle so I let go of that and because I slightly tucked in core is now holding the body shoulders roll kon ek pant makshi kon togu kele and then let it go don't hunch don't core kamuni na aram se jata chin doesn't come up and karna pade ek aram se level yamcha sur jata titl korche preliminary guru smaran korche asla koriyada tumka abhyasa sa digbandhanan koriyada then be aware of your breathing जाल्यारी भ्रू मध्य दृष्टी अशें पळोवचे प्रयत्न कराती कपाला कणकणान सूर जावनच हगूर हगूर प्रयत्न करून इवन द मस्क्युलर है कराती or at least be aware of this that is all otherwise it's just the breathing कल विचार येता ती तुमगेल प्रौढतानुसार you will be able to deal with it in the specific yes एक practice म्हणून येद हंतो awareness of the breathing the gentleness with which it's a body movement at the same time it's very शांत जावच्या सूर जाता प्राण संयमन जाता स मनय शांत जाता तांतो कले विचार आयल्यार you will know you have been carried away by a conversation entirely you are speaking you are arguing you are defending you are getting chewed out all you only and that fellow said that he is going to say that so all this kachara conversation you are perpetrating on yourself there is nobody else give that up na?
So तशी एक लॉजिक वापरनो एक लज्जामा कहता सा what am I seeking? It is only ahankar. I want to prove I was not wrong. I want to prove and जीवन. And if I am wrong also, please forgive me. But later on I'll prove I am right. You are wrong. And जीवन. I am stopping, nipping it in at the bud mantati when I take this challenge. And the only avalambana I have is I am in the Guru's presence and I am just aware of this breathing. That is my only avalambana. Just feeling that breathing happening very gently. So, Paila, you may get carried away and suddenly realize, my God, a whole nonsensical conversation I have indulged in. No. What do? Kshamachana, please don't. Again, bring your attention, not attention, aware of the breathing again. Don't focus. Don't focus. Breathing happens even when you are sleeping. It is autonomous. We are just giving that much attention where I can regulate it to approximately 3 seconds inhalation, 4 seconds exhalation. Don't get obsessed with that number 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Andaz dilla. I'll be comfortable with something like this. Slight pause, again inhalation begins. That anyway goes on. Then exhalation again. I'm just ensuring it doesn't cross. Definitely my awareness is there to ensure it doesn't stop at any stage. Then there is distraction. The vichar has started and it is now going to come back with a vengeance. But I really should have munyata. Chup. Be aware of your breathing again. It will fade off. It will lose its hold over you. Making sense? So much theory. I don't want this theory to impinge on your actual practice. So we are going to do a bhajan right now. Kal sanskar basya, they'll work. Steps wise, I don't want you to go about it. Maya kanch koriya hote. आम्ही येऊनचे पहिले वेळ झाला म्हणून तुम्ही म्हण सोड्या परत आमक म्हणचना हांग सोडे बरें म्हणटा लोक दॅट वॉज बेटर म्हणटाली खंयच म्हणया आमी आजी आयतार न्हय ना बरेंची नो प्रॉब्लेम आनी ह्या वेळार उदयाचल समजायना न्हय Kanch page arastale Bhaja Guru 16 gently bus breathing karta j hoche don't hold your breath support a reference point feel the stretch back straight reference shoulder straight not so relax then your breath will lead your body, your breath will control your mind. Bring it, breathing. Bhaj Gurunatham Brahmanandam Samvidhrupam Atmaramam Bhaj Gurunatham Brahmanandam
नित्यनिराकुलसाक्षिस्वरूपम् नित्यनिराकुलसाक्षिस्वरूपम् नित्यात्मक निज चित्सुखगात्रम् नित्यात्मक निज चित्सुखगात्रम् भज गुरुनाथं संविद्रूपम् आत्मारामम् चेतनरूपं सन्तसुसाध्यम् चेतनरूपं सन्तसुसाध्यम् भ्रान्तमनुज भवदुःखहारकम् भ्रान्तमनुज भवदुःखहारकम् मायाविद्योपाधिविहीनम् मायाविद्योपाधिविहीनम् सत्यं शान्तं शुद्धस्वरूपम् सत्यं शान्तं शुद्धस्वरूपम् भज गुरुनाथं संविद्रूपम् आत्मारामम् भेदातीतं बाधविवर्जितम् भेदातीतं बाधविवर्जितम् नादब्रह्म निजबोधस्वरूपम् नादब्रह्म निजबोधस्वरूपम् त्रिगुणातीतं त्रिमलविरहितम् त्रिगुणातीतं त्रिमलविरहितम् त्रिजगद्व्यापकं ज्ञानप्रकाशम् त्रिजगद्व्यापकं ज्ञानप्रकाशम् भज गुरुनाथं ब्रह्मानन्दम्
भक्तरक्षकं मोक्षदायकं भक्तरक्षकं मोक्षदायकं सूक्ष्मस्वरूप सुखात्मक सूत्रम् सूक्ष्मस्वरूप सुखात्मक सूत्रम् गुरु श्री शंकर विमल पदयुगम् गुरु श्री शंकर विमल पदयुगम् भक्तजन हृदय तिमिरपतङ्गम् भक्तजन हृदय तिमिरपतङ्गम् भज गुरुनाथं Mary, Ubrono, Wacheda, Bhairvatsun stretch, Vapas Yevyada, Nani Wachesler, Aram Shirvatsun Yevyada, Konakai Kasle disturbs Aina, Shant Munuchi, Dadaji Ardatasu, Nidonosna, Elamdaveri, half an hour. अभ्यास आहे ना पुढे कळ ना किती वेळ वाचला म्हणून कल्ले अवलंबन श्रुतीना जप करचेसल्या कराती विक्षेप असल्यारी नाजल्यारी बी अवेअर instead of your breath. Bring your awareness. Don't try to focus. Minimum regulation of the breath. That is enough. You're aware, the breath gets regulated. Tashi. You lose your awareness when thoughts overpower you. Learn, sorry, you have no hold over me. I don't need to justify, I don't need to resolve, I don't need to solve anything in this precious half an hour where I am fulfilled. Gurubhyo